आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान बरेचसे विशय तसे एक्सपोस्ट अप्रुवल्स आशिल्ले वेगवेगळे एक्सटेंशन एक थोड्या जाणांक दिल्ली ताजे अप्रुवल आशिल्ले तितून हांव डिटेलान वचना. ओके, हांव तुमकां जे मेन आयटम्स आसात ताजेरूच एकदां ब्रीफ करता सगळें. अशोक परब मेंबर सेक्रेटरी मिनिजीस ब्रागांजा भितर जालें. स्कीम फॉर प्रोवायडींग द एम्प्लॉयमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ चिल्ड्रन फ्रीडम फायटर्सच्या भुरग्यांनी मागीर एप्लाय केल्लें सगळी स्कीम सोंपोवन, बट तेंचो परत एकदां व्हेरीफाय करून कन्सिडरेबली विचार करपाचो सरकारान केला. एकदां व्हेरीफाय करतले आनी उरलेल्या फ्रीडम फायटर्सच्या भुरग्यांक जेंच्यांनी एप्लिकेशन दिवन थंयसर पेंडींग आशिल्ली स्कीम सोंपल्या उपरांत बट व्हेरीफाय करपाक घेतलें. 30 जाण सुमार कितें तरी आसा. ती एकदां फक्त तुका आमी स्किमीक एक्सटेंशन दिला. 2% रिजर्वेशन आसता तें व्हेरिफिकेशन आनी हें काम होम डिपार्टमेंट सेपरेटली करतले. दी स्कीम इज एक्सटेंडेड टील 28/2/2025 पर्यंत. फक्त तेंच्यांनी दिला म्हणून ना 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 ते कोणी दिल्ले आहा पयलीं ते परत आनी एप्लाय खंयचे करतलो ते. ताज्या उपरांत हय, प्रोक्युरमेंट ऑफ द 15 न्यू बसीस फॉर द KTC EV बसीस. 50 नवीन बसीस ज्यो आसा पळय न्ही KTC खातीर आमी घेता. प्रपोजल इलेक्ट्रिकल बसीस सेंट्रल स्किमीच्या अंडर येता. 50 बस कॉस्ट हेजेर ना येता. तेजें टेंडरींग प्रोसेस आनी हें तें सगळें करून. प्रपोजल फॉर द क्रिएशन एंड रिवायवल ऑफ द टेक्निकल एनफोर्समेंट पोस्ट इन द कमर्शियल टॅक्स डिपार्टमेंट. आमच्या कमर्शियल टॅक्स डिपार्टमेंटान आमी नवीन टेक्निकल आनी एनफोर्समेंट हाज्या खातीर पोस्ट क्रिएट करता. एनफोर्समेंट न्यू पोस्ट क्रिएशन. टोटल पोस्ट 17 स्टेट टॅक्स ऑफिसर्स. ऑल टुगेदर नंबर ऑफ द पोस्ट क्रिएशन इज 54 डिफरंट पोस्ट आसात. एडिशनल कमर्शियल टॅक्स ऑफिसर्स, डेप्युटी कमिशनर टॅक्स ऑफिसर्स, असिस्टंट अशें धरून टोटल 54. स्वयंपूर्ण बोर्ड परत एकदा एक्टिवेट केला. तेजेर कन्सल्टंट घेवन तेजें काम फूल फ्लेज करपाचें थारायलां. ओके, आमी ग्रामीण मित्र स्किम्स जी आशिल्ली आमची तिका परत एकदा एक्टिवेट करून तेंचे पेमेंट्स आनी हें तें आमी तांकां म्हटलेलें पळय न्ही, त्या ग्रामीण मित्रांक आमी पेमेंट दिवपाक सुरवात केल्या. तेन्ना सर्विसीस ज्यो आसा त्यो मॅक्झिमम रित्या लोकां कडेन खूब मोठ्या प्रमाणांत पावपा खातीर हाजो मदत जातलो. जेणे करून आमच्या IT डिपार्टमेंटाच्या वतीन तो आमी फास्ट ट्रॅक केल्लो आसा. Approval of the filling of the 2 posts of the tutor and demonstrator in the biochemistry in the Goa Medical College. आमी कॉन्ट्रॅक्च्युअली हे पोस्ट भरता कारण थंयसरल्या एड्युकेशन गोवा मेडिकल कॉलेजीक बाकीचो पोस्ट हेज्या खातीर ऑब्स्ट्रक्शन कांय जावपाक जायना म्हणून रेग्युलर पोस्ट भरिसर आमी कॉन्ट्रॅक्च्युअल पोस्ट ताका दिता. %10 hike in the super specialty allowances doctors appointed on the regular basis with the Goa Public Service Commission. आमी जे सुपर स्पेशलिटी डॉक्टर्स जे आसा हांच्या खातीर 10% हायक दिता कारण दे आर डुईंग द सुपर स्पेशलिटी वर्क इन द अवर सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स. आतांच्या फाटल्यान तितून हांव वचना. तितून तो पगार कितलो जाता तो म्हाका खबर ना, बट वी आर गिवींग 10% हायक फॉर देम. आमचे एट पार विथ आमी जशे कार्डियक युनीट जावन ते सॅलरी तेंच्या लेवलाचेर येतले. ते दे आर नॉट गेटींग मच मोर दॅन दॅट. तेज्या पेक्षा कमीच उरतले. There is an amendment for the Goa Minor Mineral Concession Rule 1985. मायनर मिनरल्स स्ट्रीमलायन करपा खातीर चिरे आसतले. बाकीचे हाका रुल्स आमी अमायंड्स केला वेगवेगळे जेणे करून मायनर मिनरल्स सगळे स्ट्रीमलायन जातले. फास्ट ट्रॅक जातले. आतां खूब कटकटी आसात वेगवेगळ्यो, तांकां परमिशन्स बेगीन मेळना. ते स्ट्रीमलायन करपा खातीर आनी ताका अमेंडमेंट केल्ले आसा. आमी एक ऑर्डिनन्स हाडटा सद्या विच इज इन द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स टेम्पररी स्ट्रक्चर ऑन पब्लीक बिचीस रेग्युलेशन एंड कंट्रोल ऑर्डिनन्स 2023.
थ्रू आवर टुरिजम डिपार्टमेंट्स आतां पर्यंत शॅक्स आनी टेम्पररी स्ट्रक्चर्स जे बिचाचेर घालताले ताका TCP लागनाशिल्ले किंवा ताका कन्स्ट्रक्शन लायसनूय लागनाशिल्लें. वेरियस प्रॉब्लेम्स हाका येवपाक लागलेले आसा. हे सगळे रेग्युलरायज करपा खातीर आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या थ्रू तांकां परमिशन्स दितले आनी जी एक्चुअली एट प्रेजेंट म्हणजे शॅक्स आसा ताकाय बी बाबा ताका नॉट TCP आनी येते तेजे स्ट्रक्चर आनी येते एक ठरल्या प्रमाणे त्याच हातूंत आनी लोकेशन सुद्दां एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान ताका जो ठरोवन दिल्लो तेजी लोकेशन्स आसता म्हणजे एनवायरमेंट आनी टुरिजम डिपार्टमेंट हातूंत क्लियर कट मेन्शन केलां ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन लागचें ना किंवा ताका TCPचें एप्रुवल लागचें ना शॅक्स आनी हाका घालपाक. हेज्या खातीर आमी वी आर कमींग अप विथ द ऑर्डिनन्स फॉर एक्झिस्टींग ऑल्सो आनी इन फ्युचर ऑल्सो बींग अ टुरिस्टीक स्टेट अशा पद्दतीची टायम टू टायम आमी जेन्ना नवीन शॅक्सांक परमिशन दिता किंवा नवीन एक आमच्या पॉलिसीच्या प्रमाणे जे दिता तांच्या खातीरच द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स स्ट्रोक टेम्पररी स्ट्रक्चर ऑन पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन एंड कंट्रोल ऑर्डिनन्स 2023. Yeah, this involvement is of the tourism and environment department. It is not a permanent structure. It is totally temporary structure. सध्या जे आशिल्ले पळय न्ही म्हणजे ताका एप्रुवल घेताले बट ताका परत पंचायतीन परमिशन दिवचें पडटालें. अगेन इट इज नॉट अ कन्स्ट्रक्शन लायसन दॅट क्रिएट्स अ मोर प्रॉब्लेम. हे टेम्पररी स्ट्रक्चर हेका तेंचो बिझनेस परमिशनाक लागतलें बट नॉट फॉर द स्ट्रक्चर. ट्रेडा खातीर लागतले. ऑफकोर्स नाही गोवा आमचे डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम गोवा शॅक पॉलिसी आशिल्ली. शॅक पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक शॅक्साक एप्रुवल दिताले बट देर वॉज नो प्रॉपर स्टॅट्यूट टू गवर्न दीस पॉलिसी. थ्रू दीस ऑर्डिनन्स द स्टॅट्यूट टू गवर्न दीस इरेक्शन रेग्युलेशन कंट्रोल of all these shacks on the public beaches which are permitted by the department under the Goa shack policy ते करपा खातीर CMan हे सजेस्ट करून we are introducing the Goa erection of shacks which are temporary structures on public beaches. पंचायती राज ऍक्टाचो सेक्शन 100 तुम्ही घेऊ शकता. तेका कन्स्ट्रक्शन लायसन लागचें ना. all shacks covered under the tourism policy. This is all temporary structure आणि शॅक्स एके हेज्या अंडर टुरिजम डिपार्टमेंटाचे परमिशन बरोबर आणि ट्रेड खातीर तेंच्यांनी बाकीची जी परमिशन घेवपाक ती घेतलीच. ओके वन स्टेट वन प्रॉडक्ट हो लॉन्च करता माननीय प्रधानमंत्री देशभर आणि गोंयांत हे फंक्शन आमच्या 12 तारखेक वास्कोच्या रेल्वे स्टेशनाचेर जाता. आमच्या वतीन आमचे मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय हो कार्यक्रम अटेंड करतले. बाकीची सगळी तयारी कारण पयलीच फावटी वन स्टेशन वन प्रॉडक्ट हो प्रमोट करपा खातीर हो सुरवात केल्ली आसा. युनिटी मॉला खातीर आमी 25,000 स्क्वेअर मीटर ऑफ द लँड इन चिंबल आमी वी आर ट्रान्सफरींग टू द टुरिजम डिपार्टमेंट. जय काजी ना जावूय शकता तशेंच कशें नंतर इट डिपेंड्स. फाटले दिल्ले आसा तांकांच फक्त ते कॅबिनेटांत करपाक लागता. थँक्यू. आयज दिवंक ना पयलीं दिल्ले आशिल्ले तेंचे